सरकार चिमला युनिटी मॉल हाडपाक सोदता। हो मॉल कित्याक तर सरकार सांगता ते प्रमाण गोंयांतले शेतकार तशेंच हेर कलाकारांकूय तांच्यो वस्तू थंय विकपाक मेळच्यो म्हूण। मात सरकाराच्या ह्या काणयांचेर चिंबलकारांचो विश्वास ना, देखून ते ताका खर विरोध करतना दिश्टी पडटा। आतां हे पळयात, हो फार्मागुडीचो शिवाजी महाराजाचो किल्लो। ह्या किल्ल्याचे सुवातेर सरकार 101 कोटी मोडून नवो प्रकल्प हाडटा। ह्या प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध ना, मात आता गोंय पर्यटन विकास महामंडळ ह्या प्रकल्पाच्या नावान पारंपरीक मळेकारांच्या जाग्यात अतिक्रमण करता म्हूण ते बेजारल्यात। आयकात। आयज अशें जाल्लें आसा की आमी मळेकार म्हणून तो पळयता आनी आमकां खंय ना खंय तरी आमच्या जाग्याचेर दोतोरान दिल्लो आसा। जशें कळयल्या प्रमाणे तो शिवाजी महाराजाच्या किल्ल्याचें काम चालू आसा आनी त्या किल्ल्याच्या आजूबाजून आमची मळेकाराची जमीन आसा। ती कितके पिळगे जाल्यो त्या मळ्याची जमीन आसा आनी आमी तो मळो रोयता। आयज कितें जाल्लें आसा ते सायडीच्या मळ्याच्या सायडीच्यान खंय तरी टुरिजमाचो प्रोजेक्ट चालू आसा आनी ते एनकरेजमेंट करून आमच्या मळ्यान पावल्ले आसा। आमी हेजे फुडें हेजे पयलीं तेन्ना ऑलरेडी पंचायतीकूय सांगलेलें की जे प्रोजेक्ट कितें हाडटा तेका आमचो कांय ऑब्जेक्शन ना, प्रोजेक्ट अवश्य हाडचो, ते डेव्हलपमेंट जाता ते बरी गजाल आसा। पूण ते आमचे मळेकार आसा ते मळेकारांचे तुमी जाग्यार एनक्रोचमेंट करूं नाका। जो टुरिजम डिपार्टमेंटान जो प्रोजेक्ट घेतलो तो आमचो फोर्ट आसा तो बांदपाचो, तितून भितर जर तेंचो एनक्रोचमेंट जालो असो म्हणटा, टेक्निकली अजून पर्यंत आमचे कडेन अशें कांय येना की ते एनक्रोचमेंट कितलो जाला तो। आतां आमी तेंचे ऑफिसरा कडेन आमी उलयले, डिस्कस केल्ले, तेणी आमकां सांगलेलें की आमी तेजें डिस्कशन करुया म्हणून आनी ते प्रमाणे तो प्रोसेस चालूय जालो। आतां सद्याक फाटले खेपे आमचे कोड ऑफ कंडक्ट लागले, कोड ऑफ कंडक्ट पण दिल्ले, आतां एसेंब्ली स्टार्ट जाली। हांव टुरिजम मिनिस्टरा कडेन मागता ते अशें जर कितें जर एनक्रोचमेंट जर जाल्लो आसा आनी ते लोकल पारंपारीक धंदो घेवन आमचे मळेकार जर ते आसा तांकां त्रास अशें जायना अशें तुमकां प्रोजेक्ट करता। कारण आमच्या लोकलाचो खंयच इश्यू ना की ते प्रोजेक्टाक खंय तरी आडोवप जाल्यार हें फक्त ते भिल्यात। कारण आमचे जर हो पारंपारीक आमी धंदो आसा तितून जर फाल्यां गव्हर्मेंटान एनक्रोचमेंट करून ते आनी जर पार्किंग असेल म्हणटकीर पार्किंग करपाचें तो जर जागो तेणी घेतलो जाल्यार तेंचे फुडें कितें जातलें। चिमलाचो युनिटी मॉल आणि हो फार्मागुडीवेलो शिवाजी महाराजाच्या नव्या किल्ल्याचो प्रकल्प दोन्ही गोंय सरकाराच्या GTDC महामंडळाचे। चिमला कितें चल्ला ते सगळेच पळयतात। आता फार्मागुडीर पारंपरीक मळेकारांची ही व्यथा। मळेकारांचो ह्या प्रकल्पाक विरोध ना, मात तांचे जमनीचेर जावपी अतिक्रमणाक विरोध आसा। मोव दिसता थंय खणटा आनी उपरांत विरोध करपी लोकांच्या नावान उरफाटे बोवाळ मारप। हे धोरण कितले योग्य? द वॉयसा खातीर रिपोर्टर स्वप्नेश च्यारी।